काल तुम्ही गिरीश बोरकाराक मेळ्ळे आनी तेंकां काय आपयल्लें तुमी नायच तो येयल्लो बीएसी मिटींग तेजोय डिमांड आशिल्लो ती पुलिशीची तेजेर कितें मेन तो विषय कसो जालो तुमकां सांगता हांव की तो एक कलीग आमचो म्हजो फ्रेंड तो मेंबरूय जालो आनी म्हाका दिसलें कित्याक की तेजे आरोग्या विशीं तक्रार आसा म्हणून हांव गेल्लो थंय आनी आज मिटींग आसलेली कसली आमची बीएसीची आनी तो गिरीश बाब जो पळय आसा पळय न्ही तो ऑनरेबल मेंबर आसा कमिटी मेंबर आसा बीएसीचो ताका म्हणून तूं फाल्यांची मिटींग एटेंड कर मागीर तुजी कितें पयशे आसा तितून भितर म्हणजे आमी इंटरव्यू करना मिटींग एटेंड कर तें कितें कामकाज आसा तितून भितर भाग घे तुजें कितें म्हणणें आसा तें मांड तें आमकां रिकॉर्डूय करपाक मेळटलें आनी तेजेर कितें जर समज तर आमी करपाक शकतले की हावजांक डिबेट करून जाल्यार मागीर तेजेर चर्चा करया ताका तें आतां सांगपाक गेल्लो आनी तेन्ना ताका हांवें एक रिक्वेस्टूय केल्ली की खंयच्यो गजाली ज्यो पळय आसा पळय न्ही त्यो चर्चेंतल्यान बरे भाशेन चर्चा करून सुट्टा आनी जे पळय कितें पळय लोकांक लागून करपाक जाय तें करपाकच आमकां सगळ्या लोकांनी निवडून दिल्या आनी मागीर राती तेजे कडेन उलोवन हांव ते नंतरूय माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन उलयलो मुख्यमंत्र्यान ताका कितें ऑफर्स दिली पूण लास्ट मागीर कशें आसा की ताका जी गजाल पळय पसंत आसा तेणी स्विकारली. The voice for Coin.